L'odierna festa liturgica celebra una delle meraviglie della storia della salvezza, l'Immacolata Concezione della Vergine Maria. Anche lei è stata salvata da Cristo, ma in un modo straordinario, perché Dio ha voluto che fin dall'istante del concepimento la madre del suo figlio non fosse toccata dalla miseria del peccato. E dunque Maria, per tutto il corso della sua vita terrena, è stata libera da qualunque macchia di peccato, è stata la piena di grazia, come l'angelo la chiamò. Questo iniziare un cammino di conversione, chiedendo prima di tutto perdono a Dio nel sacramento della riconciliazione e poi riparare il male fatto agli altri, ma sempre aperti alla grazia. Il Signore bussa alla nostra porta, bussa al nostro cuore per entrare con noi in amicizia, in comunione, per darci la salvezza. E questa per noi è la strada per diventare santi e immacolati. La bellezza incontaminata della nostra madre è inimitabile, ma nello stesso tempo ci attira. Affidiamoci a lei e diciamo una volta per sempre no al peccato e sì alla grazia.
सगळ्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो तुमकां दिवं. आनी मागीर मोगाचो येवकार आयचे मिसाचे भेटीन. आयची मिसाची भेट आमी भेटयता सोंपून गेल्ल्या सांतान डिसूजा हाच्या पयल्या वर्साचो उगडास करून देवान ताका सर्गीचें सूख फावो करूंक हे भेटेंत आमी मागुया. तशेंच दुसरे दिसा आमी भेटयता सोंपून गेल्ल्या राफायल सिक्वेरा हाच्या आत्मे पासत देवान ताकाय सर्गीचें सूख फावो करूंक मागुया. आकासिया वाज आयज आपलो जल्माचो दीस मनयता ताचेर देवान भरपूर आशिर्वाद घालूंक आमी मागुया. ह्या सगळी आमची मागणी इल्लोसो वेळ ओगीच रावन देवा मुखार दवरुया. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नावी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. बाबा भयणीनो, जुआंव बातिस्त आपल्या शिसांक जेजूशी धाडटा आनी म्हणटात येवचो आसा तो मसियास तूंच आनी शिसू परती पाडून जबाब दिता. बेऱ्यांक आयकूंक कान मेळटात, कुड्ड्यांक किरीत भाशेन नोदोर फावो जाता, तोंट्यांक किरीत भाशेन चलूंक शक्ती मेळटा आनी गरिबांक शुभ वर्तमानाची बरी खबर मेळटा. किरीत भाशेन जें कितें जुआंव बातिस्त जाणा आसलो तें शिसांक गमून येता आनी जेजू खरेंच मेसियस हो सोडवणदार आमची सोडवण करूंक आयला म्हूण तांकां थावे जाता. आमच्या जिवितांत जेजूक आमी दिसपोटी अणभवता, जावं ताच्या उतरांतल्यान, जावं हे मिसाचे भेटेंतल्यान, जावं हे दुसऱ्या आमच्या सामाजीक वावरांत आमी करता तेन्ना तो देव आमचे सवे आसा म्हूण आमी अणभव करता. हो जेजू आमकां बऱ्यो करण्यो करूंक आपयता आमची सोडवण जावचे खातीर. तर आमी ह्या संवसारांत जियेतना अदीक आनी अदीक ह्या सोडवणदाराक घेवंक आमी ह्या दिसांनी प्रयत्न करतना आमच्या जिवितांत अदीक आमी बरेपण हाडूंक आनी दुसऱ्यांक बरें करूंक आमी वावरूंक ह्या मिसान कोतकोत्यान आमकां कृपा आनी बोड मागून घेवया. आनी पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर पयले सुवातेर आमी पातकी म्हूण ओळखून घेवन देवान एकामेका लागीं बोगसोने मागून म्हणुया. हांव पातकी सूर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भाग्यून सदांच आंकवार मरे सगळ्या दुतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सूर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर. सोम्या काकूत कोर. सोम्या काकूत कोर. प्रार्थुया. प्रितीबोन बापा, तुज्या पुताच्या जल्माची परब लागीं पावल्या. तिचे वरवीं ह्या जिवितांत आमकां ओकोत मेळूं आनी सासणाचें इनाम आमी जोडूंक पावूं. हे आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासूच चलयता सासणाच्या सासणांव. आमेन. इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. म्हजे भायर कांयच ना, हांव सोरेस्पूर, हांव एकलोच एकलो. हांव उजवाड रोचता आनी काडोक निर्माण करता. हांव बरें नशीब दिता आनी हाल उपद्रे निर्मिता. हांवूच तो, हें सगळें करता तो. मोडबा दोवा वयर जोयतीवंत देवय, पावसा वयर कुपांतलो तो देंवन यो. उगटी जावं जमीन आनी उपजू आमचो, हांव सुरेस्पूर हें सगळें रचून हाडटा. ओय, अशें म्हणटा सुरेस्पूर मोळबाचो रोचणार. ताणें प्रितूम रोचल्या आनी आकारल्या. ताणें तिका गोंडलून न्हय, पूण रावून जाता तशी स्वात कशी रचून तारायल्या. हांव सुरेस्पूर एकलोच एकलो, म्हजे भायर आनीक देव ना. प्रमाणीकपणाचो देव आनी सोडवणदार म्हजे भायर आनी कोणूच ना. प्रितुमेच्या सगळ्या शिसानो म्हजेशी परतून येयात आनी तुमची सोडवण जातली. कित्याक हांव सुरेस्पूर
एकलो म्हजेच नांवान हांव सोपूत घेतां म्हज्याच तोंडांतल्यान भायर सरता तितलें सोत फाटीं घेवन जायना तसलें उतर म्हजे मुखार सगळ्यो दिवयो मोडूंक जाय म्हज्या नांवान सगळ्यो जिबो सोपूत घेतल्यो म्हूण फकत सोरेस्पोरांतावन येता जोयत आनीक बोड ताचेर रागार जातली ती सगळी लोचेन बरोवन पडटली इस्रायलाची सगळी सोसोत सोरेस्पोरा वरवीं जोयतीवंत आनी मोहिमेवंत जातली देवाचें उतर देवाचे उपकार आमचो जबाब तुजी काकूट आमकां दाखय सोरेस्पोरा आनी दोयेन आमची सोडवण कर परतून म्हणया तुजी काकूट आमकां दाखय सोरेस्पोरा आनी दोयेन आमची सोडवण कर सोरेस्पोर सांगता तेची दिवन आयकता खरेंच शांतीची खबर देव सांगता ताची भक्ती कोत्तल्या ताची सोडवण लागीं पावल्या आनी ताची मोहिमा आमच्या देशांत वचतली जबाब तुजी काकूट आमकां दाखय सोरेस्पोरा आनी दोयेन आमची सोडवण कर मोग आनी विस्वाशीपण एकामेकाक भेटतात नीत आनी शांती एकामेकाक वेंगेन घेतात विस्वाशीपण भुमींतलें उपजता आनी स्वर्गांतान आमचेर देंवतलो नितीचो उजवाड जबाब तुजी काकूट आमकां दाखय सोरेस्पोरा आनी दोयेन आमची सोडवण कर सोरेस्पोर आपुणूच आमकां सुभागी करतलो आनी आमची भोगती जातली सुफळ पिकाड नीत चलून येतली तांचे मुखार तांच्या पावलांनी पावल घालून येतली शांती जबाब तुजी काकूट आमकां दाखय सोरेस्पोरा आनी दोयेन आमची सोडवण कर उद्गाराक उबी रावया शुभ वर्तमान पुरगोटणारा व्हडल्या ताड्यान खुशालकायेचे उल्हास सोड पडे सोरेस्पोर देव पोदवेन येता सोर्वेस्पो तुमची सोवे आसू तुमचे सोवे आसू लुका पोरमोणे जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका सोम्या जुआवान आपल्या शिसांतल्या दोगांक आपोवन हाडले आनी अशें विचारूंक जेजूशी धाडले येवचो आसा तो तूंच वा आमी दुसऱ्या कोणाची वाट पळोवची त्या मनशांनी जेजूशी येवन म्हळें येवचो आसा तो तूंच वा आमी दुसऱ्या कोणाची वाट पळोवची अशें विचारूंक स्नान दातारा जुआवान आमकां तुजेशी धाडल्यात त्याच वेळार ताणें सबार जाणांक पिडा रोगांतली उपद्र्यांतली आनी देंवचाराच्या हातांतली सोडयली आनी जायत्या कुड्ड्यांकूय नदर दिली आनी जाप दिवन ताणें म्हळें तुमी पळयलां आनी आयकलां तें वचून जुआवांक सांगात कुड्डी पळयतात तोंटी चलतात कोडकारां नितोड जातात बेरी आयकतात मेलोलीं जिवी जातात आनी गरिबांक शुभ वर्तमान परगोड जाता आनी म्हजे विशीं जाचो बाबाड हालो ना तो मनीस बागी जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमानी वाकाणी तुका क्रिस्ता मोगाळ बाबा भयणीनो जॉर्दान नदीन जेन्ना जुआन बातिस्ट जेजूक स्नान दिता तेन्ना किरीत भाशेन तो ताका येवचो आसा तो मसियस म्हूण देवाचो पूत म्हूण ताका किरीत परगोट करता आनी होच जुआन बातिस्ट आज आमकां शुभ वर्तमानान मेळटा आपल्या दोगा शिसांक जेजूशी पाठयता आनी येवचो आसा तो मसियस तूंच गाय म्हूण तांकां विचारूंक धाडटा
थोडोच वेळ आमी ह्या शुभ वर्तमानाचेर निराळ्यार आमकां अशें दिसता की जुआं बातिस्त दुबावता, पूण शेवटाची वोड आमी वाचल्यार जेजू ताचे विशीं ओदीक गोवाय दिता आनी म्हणटा, म्हजे विशीं जाचो बावार्थ आलो ना तो मनीस बागी. कित्याक जुआं बातिस्ताक बावार्थ आसलो की होच तो येवचो आसलो तो मसीहच, होच तो आमकां सोडयतलो, होच तो आमकां देवान मागलोलो, होच तो आमकां आपूण मरून आमकां परतून देवाची भुरगीं करून हाडटलो तो मसीहस. आनी हे बावार्थ तिरावंक आनी हो बावार्थ परतून आपल्या मनांत रिगोवंक तो आपल्या शिसांक जेजू सोशी धाडटा. न्हय तो दुबावता म्हणून, पूण शीस आपले शीस जेजूचेर बावार्थ धरूंक तांकां तो थंय धाडटा. आनी शीस जेन्ना वचून जेजूक पळयतात, ते पळयतात की जेजून कितें भाशेन उपद्र्यांत आसलेले देंवचार बसलेल्या मनशांक सोडयलीं, जायते पिड्या रोगांतलीं बरीं केलीं, जावं तीं बेरी आयकतात, जी कोण पातकांत आसलीं तीं नितोड जातात, कोडकारां नितोड जातात, तोंटी परतून चलतात, कितें भाशेन गोरिबांक शुभ वर्तमान आनी देवाची बरी खबर तांकां मेळटा. हे कोण करूंक शकता बाबा भयणीनो? सो देवान मागलोलो, आमची सोडवण करूंक पाठयलोलो, होच मनीस करूंक शकता म्हूण त्या शिसांक थावें जाता आनी बावार्थान ते परतून येतात आनी जुआवांक ते सांगतात. मुगार बाबा भयणीनो, जेजू येवचो वेळ जालो अशें आमी म्हणटा. इसायस प्रवादी म्हणटा, आमी सोडवणेच्या काळान भितर सरता. आमकां सगल्यांक ह्या संवसारान जियेता आसतना बाबा भयणीनो तोच जेजू सोडवण फावो करता. कशी? पयले सुवातेर मिसाचे भेटे वरवीं, दुसरे सुवातेर आपल्या दोर दिसा उतरा वरवीं. आमी जेन्ना देवाचें उतर आयकता तेन्ना आमचें जिवीत बदलूंक गरज. आमच्या जिवितान तो देव आमकां दोर दिसाचे घोडिता वरवीं उलयता म्हूण आमचें मन आनी काळीज उक्तें धरूंक गरज. आमची आकारणी जावंक देव तरेकवार उपाय वापरता, तरेकवार दिशा आमकां तो दाखोवंक सोदता, तरेकवार हाल उपद्र्यांतले आमकां तो वाटायता आनी आमचें जिवीत ओदीक आनी ओदीक तेच सर्गीच्या राज्यांत जिवंक आमकां वावरूंक तो प्रयत्न करता. आमी बाबा भयण ह्या सोडवणदाराक घेवची आसात अशें ताच्या दुसऱ्या येण्याक आमी तयार जाता. आमी कसल्या मनान तयार जाता तो आमकां आज विचार. आमी नातालांचे परबेक ह्या दिसांनी लागशिल्ली तयारी करता तेन्ना आमी ह्या सोडवणदाराक सदांकाल आमच्या जिवितान घेवंक आमी तयार आसूंक गरज. आमी ह्या संवसारांत जायते पावटी हाल उपद्र्या मदें जायते पावटी कुश्टांत आमी सांपडटा तेन्ना सोडवणदार आमकां ह्या हाल उपद्र्यांतलो सुटावो करूंक येता. आमी जेन्ना आमचें जिवीत नरकान घालता तेन्ना पातकान रेवडून आमी आसता तेन्ना आपूण आमकां पातकांतलो सोडयता म्हूण तो आश्वासन दिता. तोच सोमी आमचे खातीर खुर्सार मेलो, आमकां ताणें सोडवण हाडली. आज परतून एकदां आमकां उलो करता. आमचें जिवीत आमी बदलूंक, आमच्या जिवितान बरें आसा तें आमी आपणावंक, आमच्या जिवितान ताका घेता जाल्यार आमी उक्ते मनान ताका घेवंक, आमच्या जिवितान ते सोडवणीक आमी तेंको दिवंक, खांद मारूंक आनी अशें शेकी सर्गीच्या राज्यांत आमकां इनाम मेळूं. हें आमचें जातलें जाल्यार आमचें काळीज, आमचें मन, आमचें जिवीत, आमचे पातकी सैम आमी सोडून दिवया आनी सोडवणदाराक आपणावंक आमी आमचें मारूंक तयार करुया. हेंच आमचें सगळें जावं ह्या मिसाचे भेटेन आमकां सगल्यांक कृपा मागून घेवया. देणी आमची विनोद काळजा दातून घालता, आमची मोरां तूं कोरिता, स्वीकार कर म्हूण प्रार्थना मागता. हांव उदो आदारान हाडटा, ताका चोरोस जोर दिता. आमचें सुख चोरवे दोयता, आनून घे
Soros ololulo Jesus rogo dosatolo Jesu amka iwon nitlo amzot mo darosatlo म्हज्या भावा भयणीनो हें तुमचें बलिदान सूर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें सामून मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या दावांक सर्वेस्पर मानून घेवंक मोगाळ बापा सगळ्या काळजान तुजी भक्ती करूंक ही बोली आमी तुका समर्पिता. तुजे अगणीत पदवेन सोडवणीचे वाटेन आमकां चलय आनी तुज्या जिवितान आमकां अदीक अदीक वांटो दी. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक आमी उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीदारांनी सासणाचे देवा सर कार्यांचो ताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तो किरकोळ मनशापण घेवन पयले फावटी आमचे मोदें आयलो तेन्ना ताणें तुजे पुर्विले येवजण पूर्ण केल्यान सासणीक तारुणाचें दार आमकां उगडलें. ह्या वरवीं दीत धरून आतां आमी आशेतांव तें तुवें बासायलोलें देणे तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गींच्या सो दोलबारां सांगती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दलबाराचो सर्वेस्पर तूं स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान उंचर्गी तुका सय सय सर्वेस्पराचे नांवे येता ताका सय उंचर्गी तुका सय सय. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगो आपलीच कुशीन कुश्ट मरोन सुसूंक बेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. दिसपुरी जेवण जातूच ताणें कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस्त घेयात तन्यांतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची कास नव्या आनी सासणीक कोराचें रोगत पातकांचें बोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासा कुरा. बाबार्थाचो उगड पोरगो उठुया सुम्या जेजू आमी हो उंडो घातला आनी येतो शिरे पियेतो कितलेच फावटी तूं वैभवान येसू आमी तुजे मरण गुंठ्या. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी जिविताचो उंडो आनी सर्वणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडान रगो सेवतले आमा समेस्तां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा फिलीप नेरे आमच्या गुडी बापाक आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. सर्वेस्परा तुज्या चाकरांक सांतान आनी राफायल हांची काकूत कर. तांकां ह्या संवसारांतले तुवें आपोवन व्हेले जशें पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बरोबर ते मेले तशेंच ताचे बरोबर ते पुनर्जिवन जावं. पुनर्जिवनपणाचो बरवंसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणीची काकूत कर.
तांकां आनी तुजे इश्टागुतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोट जोरीत मुखामोळ पडूंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची एवेदी भोंवतणी एकठांय जाल्ल्याची दया करून आमी मागता. आंकवार मरे देवाची माई सांगातचो पोती भाग्योन सुसे भाग्योन धरून तान सूर काडी तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखाद आमकां वांटो दी. तांची सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवीदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या ससनाक आमेन. आमच्या सर्वंडाराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन सगळीं बरोबर म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तालींत पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितांत सवस्के आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवशान अतिरेकता तर आमकां तुजी उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाची आसा. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन मृतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचे दीस घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजी येताय रासूच चलयताय सासणाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सगळे माय मोगान एकामेकाक शांती दिवया. देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटली आमची लागणूक कर. देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटली आमची लागणूक कर. देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेरी संवसाराचें पाप काडटा ती शिलेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगली आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितरचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. आत्मीक कमन्या खातीर मागणें. मोगाळाची जेजू तूं भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगल्या वस्तूवन हांव तुजो मोग करतां आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवन आशेतां. हे घडयेक तुका हांव संस्कारान घेवन शोगना म्हणटोच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांनी तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयता आनी आख्खोच तुका एकवटा. तुजे कडसून केदींच वेगळो जावं म्हाका दिवं नाका. आमेन. सुर्गी मोठो जेजू दिलो आमकां असलो फावो नासलो. आमचो जेजू जेवण जालो आमचे आत्मी भुगीत पावलो. जेजू बेगीन ये ओल्मो तुका दिवंक रावता. जेजू बेगीन ये ओल्मो तुका दिवंक रावता. सुर्गीचे जेजू दिला आपली कुर्बान
Gesù, veni tu od moduga, diurauga. Gesù, veni tu od moduga, diurauga. रातुया कोण बड्या बापा, ह्या तुज्या देवीक जेवणाच्या बोडांत पातकांतली आमी सुटो आनी जेजूच्या जल्माचे पुर्वेक आमी उर्बेन तयार जावं. हे आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं आनी सुर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून यात, क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. नव्यानाचे मागणे. शाश्वत आदाराचे माये, पळे म्हाका एका निर्भाग्या पातक्याक. तुज्या पांयां लागीं हांव प्रार्थना तुका आनी तुजेर दवरता सगलो म्हजो विस्वास. एक आकुतीचे माये, चुरचुरे कोर म्हजे, हांव आयकोता सगल्यांनी तुका पाचारलेली आसऱ्या आनी परवाशा पातक्याच्या. जातोर म्हजो आसरो आनी म्हजो परवासो. पाव म्हाका मोगा पासत जेजू क्रिस्ताच्या. उगड तुजे हात म्हाका एका दुर्बळ पातक्याक जो येता आनी आपल्याकूच भेटयता तुका तुजो सासणाचो चाकर कसो. हांव आशिर्वाद आनी आर्गां देवाक दितां. दिलो देखून म्हाका ताचे काकुतीन हो विस्वास तुजे थंय. खात्री जशें हांव स्वत मानतां म्हज्या सासणाच्या साल्वासावाची. खोटा जायते पावटी आदीं निर्भागी जावन पडलो, कित्याक हांवें तुका उलो केलो ना. हांव जाणो तुजे मजतीन हांव जैत व्हरतलो. हांव जाणो तूं म्हाका मजत दितली म्हूण. जर हांवें म्हजी भेट तुका केल्यार तुजेर पातयेवूं, पूण भियेतां पातकाचे ताळणेर तुजो आदार मागोना जायन म्हूण. आनी इबाडीत म्हूण म्हजो आत्मो. हो तर व्हरतो तो उपकार जो मागता तुजे थंय. आनी हांव प्रार्थून मागतां तुजे लागीं तुका दिसता त्या प्रमाणे
कोण भाशेन आनी केन्ना म्हाका तो मेळूंक अदीक करून हेमकोंडाच्या चोपक्याच्या वेळार सदांच तुका उलो मारूंक आनी म्हणूंक तुका ए माये आदार म्हाका दी. सासवोत आदाराचे माये निर्मी नाका हांवें सांडूंक म्हज्या देवाक. आमेन. सासवोत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासत विनंती कर. मानमरे कृपेन बोलले सोरेस्पोर जे थंय आसा उस्त्र्या मदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. बागेंती मरे देवाची माये मागोप्यांक विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. सासवोत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासत विनंती कर. मानमरे कृपेन बोलले सोरेस्पोर जे थंय आसा उस्त्र्या मदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. बागेंती मरे देवाची माये मागोप्यांक विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. सासवोत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासत विनंती कर. मानमरे कृपेन बोलले सोरेस्पोर जे थंय आसा उस्त्र्या मदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. बागेंती मरे देवाची माये मागोप्यांक विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. भाग्यवंत मारये बागेंती मरे आदार दी दी अदृश्टाक सांपडलेल्यांक मजत कर ओस्कोत काळजाच्या माग पोरचे पासून जा शेरांतील देवाच्या मुणयाऱ्यांची विनोद कर. सगल्या देवाक भेटयलेल्या वस्तऱ्यां पासून फावो कर तुजो आदार सगल्यांक जे मागतात तुजो सासणाचो आलाशिरो. तुका केल्या आमचो आसरो सायबिणी आदार दिनार गोरजांत आनी दुखींत कोंतिनी. प्रार्थुया हे सुमया जेसू क्रिस्ता तुवें आमकां दिली माय मारीक आमची माय करून सदांच तयार आमकां आदार दिवंक तिच्या अजापाच्या उपकाराक आमी मान दिता. आमी मागता तुजे लागीं आमकां फावो जावंक तिचे मायपणाचो आलाशिरो भोगूंक पावंक सदां काल फोड तुजे सोडवणेचो तूं जो जियेताय रासूर चलयताय सासणाच्या सासणाक. किरीत भाशेन सगल्या आमच्या पिडींत आसलेल्या बाबा भयणां खातीर आमी मागुया. भोव कोण ह्या दिसांनी इलाज मेळटलो म्हूण आमकां आश्वासन आसा जाल्यार आमची बाबा भयणां जी आशेन आसात तांकां बेगीनूच इलाज मेळूं म्हूण तांचे खातीर आमी मागुया. आमचो आदार सोम्याच्या नांवार ताणें स्वर्ग आनी संवसार रचला. सोम्या म्हजें मागणें आयक आनी म्हजें हृदय तुजेशी पावो. सोमी आसूं तुमचे सोबे आनी तुमच्या आत्म्या सवे. प्रार्थना तुका सोम्या देवा ह्या तुज्या चाकरांक फावो कर सदांच बगूंक कुडीची भलायकी आनी मनाची शांती आनी अनुद्वोद आदारान भाग्यून सदांच आंकवार मरीच्या ती निवारूंक ह्या काळाच्या कुंतींतली आनी बगूंक पावों सासणाचें दादूसपण क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सोमी जेसू क्रिस्त तुमचे मदें आसूं तुमकां राखूंक तुमचे विशीं तुमकां बाळगूंक तुमचे मुखार तुमकां वाट दाखोवंक तुमचे फाटल्यान तुमची जोटोण करूंक तुमचे वयर तुमचेर आशिर्वाद घालूंक जो बापान पवित्र आत्म्या सांगाती जियेतान रासूड करता सासणाच्या सासणाक. आमेन. शाश्वत आदाराचे मायेच्या मागण्या वरवीं सोर पदवीदार देवाचें बेसांव बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे तुमचे वयर देवान सदां काल तुमचे तोगू. आमेन. ये